नाफ्ता आशिल्ले जहाज बेकायदेशीर मार्गान गोंयान हाडून भायले भायर नाफ्ता विकपाचो प्रयत्न मुरगांव बंदरा वयल्या जहाज व्हांवून गेल्ल्यान सरकार आनी ताच्या मंत्र्याचे प्रयत्न फशिल्ल्यान गोंयच्या मुखेलमंत्र्यान आपल्या मंत्र्याक सांबाळपा खातीर म्हयनो वगडायला. जहाज गोंयान पावले कशें हाचेर ना चवकशी करूंक ना जहाजांतलो नाफ्ता काडपा खातीर प्रयत्न करूंक. मुखेलमंत्र्यान फक्त तारख्यो दिवन गोंयकारांक फटयल्यात अशें गोंय प्रदेश काँग्रेसीचो उपाध्यक्ष संकल्प आमोणकार म्हणटा. नाफ्ताची तुमकां सगळ्यांक खबर आसा तेजे भितरले डिटेल उलोवपाक कित्याक तो सद्या मेन इश्यू जावन पडलेलो आसा आयज गोंयभर आनी गोवोरमेंट खंय तरी केल्लोच जाल्लो आसा. गोवोरमेंटाक ते खंय मास सुद्दां दिसना की तो एक असो एक टायम बॉम्ब जावन थंय आसा. केन्नाय तो कसलोय इन्सिडंट जावंक शकता जे लोकांक त्रास जावंक शकता की गोंयभर लोकांक त्रास जावंक शकता. आनी एक तो एटम बॉम्ब कसो रावला केन्ना फुट्टलो केन्ना फुट्टलो अशी परिस्थिती जावन पडलेली आसा. कित्याक एमपीडीन सुद्दां डिक्लेअर केलेलें आसा की इट इज व्हेरी डेंजरस पोजिशनान ती आसा म्हणून केन्ना ते थंयसर लीक जावंक शकता म्हणून त्रास जावंक शकता म्हणून. आनी तरी पासून आयज पर्यंत गोवोरमेंट हेजेर कसोच सिरियसनस आनी कसलोच सिरियसनस घेवना. आयज ते बोटीन नाफ्ता आसलेले नाफ्ता घेवपी बायर नासतना ही बोट थंयसर कित्याक हाडली. बरं एक नाफ्ताक कोणाक जर दिवपाक लागून हाडली जाल्यार तो नाफ्ता घेवपी मनीस जाय आसलो इम्पोर्टर जाय आसलो तो नाफ्ता घेवपी. नाफ्ता घेवपी सुद्दां थंयसर कोण मनीस ना कोण बायर ना तरी पासून ती बोट थंयसर हाडली. आनी ती बोट हाडली आनी विदाउट कस्टम क्लियरन्स नासतना ती बोट थंयसर पार्क केली एमपीटीन बर्थ नंबर 8 जे पर्यंत कस्टम क्लियरन्स जायना ते पर्यंत बोट टू पोर्टा भितर हाडूंक शकना एंकराक धरची पडटा. ते बोटीक हाडली आमकां सगळ्यांक खबर आसा ती बोट विदाउट इंजीन येयलेली एक मनीस त्या बोटीर नासलो कांय नासलो ताका टगान ओडून हाडलेलो. आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा 1 क्रॉस जालो 1 3-4 दीस जाल्लेले आसा आजून पर्यंत तेजेर कसलोच तोडगो काडूना गोवोरमेंटान. आपूण हे कार्गो आयज काडटलो फाल्यां काडटलो परवा काडटलो अशी तेणें आमकां कितलीशी डेट दिली आनी डेटी दीत येत आसलो तो कितलेशेच दीस आमी पळयता फक्त डेटी दितालो. मागीर म्हणपाक लागलो ती एमपीटी क्लियर करतली मदींच म्हणपाक लागलो आमी नेव्हीचो हेल्प घेतलो आनी ते नाफ्ता काडटले. थोड्या दिसांनी म्हणपाक लागलो ना दुबयची कंपनी एक अपॉयंट केला ते काडपाक. मागीर म्हणपाक लागलो एक सिंगापूरची कंपनी अपॉयंट केला. मागीर म्हणपाक लागलो ना ते टेंडरींग करूंक जाय टेंडर करून आमी ते काडटले. आनी आतां तो टेंडर आयकपाक येयला कित्याक ते नेदरलँड कंपनी कोणाक दिल्लेलो आसा आनी ती ती बोट काडटली म्हणून. आयज नेदरलँड कंपनी ती बोट काडपाक फक्त ती बोट काडपाक लागून कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लेलो आसा नाफ्ता काडपाक लागून दिल्लेलो ना फक्त बोट काडपाक. आनी जर बोट काडटलो जाल्यार पयलीं ती नाफ्ता काडूंक जाय. नाफ्ता काडल्या शिवाय ती बोट काडूंक शकना. आनी आतां एमपीडीन कितें केलां परत सेकँड टेंडरींग केल्लेलो आसा कितें नाफ्ता घेवपाक लागून. आनी आयज तेजो क्लोजींग डेट आसलेलो आयज 26/11 टुडे इज द लास्ट डेट फॉर क्लोजींग नाफ्ताक लागून. आनी ते इन्स्पेक्शन करपाक लागून 22 स्टार्ट जालेले 22 ते 26 आयज काबार जाल्लेले आसा. आनी 22 ते 26 कितले लोक थंयसर नाफ्ताक लागून गेला आनी तांकां कितें फेसिलिटी दवरलेली ते बोटी कडेन वयपाक लागून इन्स्पेक्शन करपाक लागून हेजेर कांय क्लेरिफिकेशन ना. तेच प्रमाणे जे बीड करपाक लायला प्रायस बीड करपाक नाफ्ताक लागून आनी तेंच्यानी टेंडरान मेन्शन केल्लेले आसा कितें कितली क्वॉन्टिटी आसा ती आमकां खबर ना. टेंटिटी आमी आयडिया दिता कितें इट वील बी अराउंड 2000 बट वी आर नॉट शुअर अशें टेंडरान घातलेले आसा तेंच्यानी. तुमकां जाय जाल्यार ती कॉपी आसा टेंडराची. स्वता एमपीटी म्हणटा कितें कितलो थंयसर भितर नाफ्ता आसा तो स्वताक आमकां खबर ना. टेंटिटी आमी एक 2000 म्हणून आमी थंय टेंडराक घालता इट माय व्हेरी म्हणटा ते. काँग्रेस पार्टी अगेन मिलिंद नायकाक रिस्पॉन्सिबल धरता आनी तितलोच सीएमाकूय रिस्पॉन्सिबल धरता कित्याक हेंच्यांनी खंयसरूच इनिशिएटीव घेवना आनी खंयसरूच सिरियसनस घेवना म्हणून ती बोट आयज पर्यंत थंय रावलेली आसा. आनी हेज्या फाटल्यान हेंचो खंय तरी स्वताचो स्वार्थ आसा म्हणून हे खंय तरी कोणाक तरी प्रोटेक्ट करपाक लागलेले आसा सीएम. आनी म्हाका खंय तरी दिसता हे ते तेज्या एमएलएक तेज्या मंत्र्याक मिलिंद नायकाक प्रोटेक्ट करपाक लागून ही सगळीं नाटकां चललेली आसा. मंत्री मिलिंद नायकाचे प्रयत्न फशिल्ल्यान तांणी आतां ल्हान ल्हान धंदो करपी लोकांचेर आरोप करपाक सुरवात केल्या. काल मुरगांवान जाल्ले शक्ती प्रदर्शनय ताचोच एक भाग आसलो. खरें म्हळ्यार लोकांच्या सुरक्षेचो प्रश्न आशिल्ल्यान मंत्री मिलिंद नायकान मुखार सरोन नाफ्ताचे जहाज गोंयान हाडपी मनशाचेर कारवाय करपा खातीर सरकाराचेर दबाव हाडपाची गरज आशिल्ली अशें संकल्प म्हणटा.
नाव ताणें क्लेम केलें ना, अजुनूय आमी तें क्लेम करता की मिलिंद नायक इज द मेन रिस्पोन्सिबल पर्सन ती बोट हांगा हाडपाक लागून. कित्याक एम पी टीचो चॅरमॅनान सुद्दां सीएमांक सांगला आमी ती बोट घेवपाक सोदनासली, आमकां मिलिंद नायकान आमकां फोर्स केलो, प्रेशरायज केलो की ही बोट घेवची म्हणून. हेज्या भितर तेजो स्वताचो स्वार्थ कितें आसा तो जाणा. तेज्या उपरांत मिलिंद नायकूच ना, कस्टम थंय कांय उलयना, एम पी डी कांय उलयना, मिलिंद नायक स्वता स्टेटमेंट करता कितें तेज्या भितर नाफ्ता ना, तेज्या भितर स्लच आसा म्हणून. मिलिंद नायकाक कोणेंय ऑथॉरिटी दिल्ली ना स्लच आसा म्हणून सांगपाक लागून, उलोवपाक लागून. आनी आयज जशें तेज्या आंगार येवपाक लागलेलें आसा, तो हो इशू डायवर्ट करपाक लागून बारीक लोकांक तो टार्गेट करपाक लागलेलो आसा. जे थंयसर शिपींग एजंट आसा, जे काणकोणा कार्बन डाय हायड्रोकार्बन कंपनी आसा, एन जी ओ आसा, जे लोकांनी हो इशू घेतलेलो आसा तांकां आयज ते टार्गेट करपाक लागलेले आसा. मिलिंद नायक आपल्या आंगा वयले काडपाक लागून तो लोकांक मिसगायड करपाक लागलेलो आसा, आनी हे शिपींग एजंटाचेर घालपाक लागलेले आसा. कित्याक शिपींग एजंट इज अ रिस्पोन्सिबल पिपल टू गेट दीस शीप म्हणटा तो. काल ताणें आपले बरे मागपी, वेल विशर मागपी मुरमगोवा कॉन्स्टिट्युन्सीचे थोड्या लोकांक जमयले, आनी हे शिपींग एजंटाचेर आनी एन जी ओ जे आवाज उखलता, आवाज उडयला मुरमगोवासून, तेंचेर एक्शन घेवचें म्हणून एक मेमोरँडम दिला. आनी मेमोरँडम कोणाक दिला? डेप्युटी कलेक्टराक. अरे येदो व्हडलो इशू आसा आयज ह्या शिपाचो, इतलो डिजास्टर जाल्लो आसा, आनी तो फक्त आपले वयले काडपाक लागून तो आयज ते शिपींग एजंट आनी एन जी ओ टार्गेट काडपाक लागून, आपल्या लोकांक यूज करून तो आयज डेप्युटी कलेक्टर कितें करतलो? हेजे भितर डेप्युटी कलेक्टराचो रोल कितें जाता? ताका मेमोरँडम दिवन कितें फायदो आसा? आयज सगळ्यांक पयलीं म्हणटा गोवर्मेंटाक आन्सर करूंक जाय कितें, ही बाबा बोट गोंयांत पावली कशी, गोंयांत हाडली कशी, आनी गोंयांत बोट येयली कशी, हेजेर पयलीं डिमांड आसा कितें, हो हेजेर पयलीं गोवर्मेंटान आन्सर करचें. आनी ही एम पी टी पोर्टान येयली कशी, हेजेर इन्क्वायरी पयलीं जावची. गोंयच्या मुखेलमंत्र्यान नाफ्ता जहाज प्रकरणाची एन आय ए ना जाल्यार डी आय ए सुरवाती पासून चौकशी करपाक सांगची, आनी हे जहाज गोंयांत हाडपाक जबाबदार आशिल्ल्याचेर कारवाय करची मागणी संकल्प आमोणकारान केल्या. हांव विचारपाक सोदता, हे ट्रस्टीची मिटींग जाल्लेली ही बोट भितर घेवपाक हेंच्यानी ताका पर्मिशन दिलेलें ट्रस्टीन? सो होवूय हेज्या फाटल्यान एक विशय आसा. आयज मिलिंद नायक इतलो भियाल्लो आसा कित्याक खंय तरी तेज्या आंगाचेर येवपाक लागलेले आसा म्हणून ही सगळी तो नाटकां ही चालू केल्लेली आसा. आयज हांव म्हाका सांगपाक सोदता, हांव ताका चॅलेंज करपाक सोदता मिलिंद नायकाक आनी सीएमांक, धर मिलिंद नायक खंयसरूच इनवॉल्व ना आनी ताका कसलोच भंय ना, आनी जर सीएम ताका प्रोटेक्ट करपाक सोदना मिलिंद नायकाक, जाल्यार हें प्रोपर इन्वेस्टिगेशन जावचें, प्रोपर इन्वेस्टिगेशन हेज्या भितर कंडक्ट जावचें, आनी स्टार्टिंगसून जावची ही बोट गोंयांत पावली कशी, एम पी टी पोर्टान पावली कशी. जेन्ना ती पाकिस्तानसून गुजराताक गेलेली, गुजरातसून कोचीन तिका उजो लागलो आनी ती थंयसर पडून आसले, थंयसून हांगा हाडपाक कारण कितें? हेजेर इन्वेस्टिगेशन आयज पर्यंत कांयच जावना, आनी हेजेर आयज पर्यंत मिलिंद नायक ह्या सीएम ह्या एम पी टी कोणूच हेजेर उलयना. आयज गरज आसा लोकांक कळपाक, बाबा ही बोट गोंयांत पावली कशी, हेजेर कांयच आजून पर्यंत उलयना. काँग्रेस पार्टी डिमांड करता कितें, बाबा हें जें इन्वेस्टिगेशन आसा ते एन आय एचे अंडर जावचें, कित्याक नॅशनल इन्वेस्टिगेशन एजन्सी नाजाल्यार डी आय एचे अंडर जावचें, डिफेन्स इंटेलिजन्स एजन्सी. कित्याक ही दोन एजन्सी आसात ते परफेक्टली सांगूंक शकता जी बोट पाकिस्तानसून आयज ती गोंयांत पावला ती कशी पावली आनी हेज्या फाटल्यान खंयचो मनीस आसलेलो ही हाडपाक. कित्याक बाकीचे आयज पर्यंत हेजेर कसलेच इन्वेस्टिगेशन जाल्लेले ना. गोंयच्या मुखेलमंत्र्यान दिल्ल्या तारखांचेर विश्वास दवरून पळयले, तांणी लोकांक दिल्ल्या वेळान कारवाय जावपाक जाय आशिल्ली, मात तशें कितेंच जालें ना. आतां प्रधानमंत्र्याच्या उत्तराची वाट पळयतात, उपरांत न्यायालयांत वतले अशें आमोणकारान जाहीर केला. वी आर वेटिंग फॉर द रिप्लाय फ्रॉम द प्रायम मिनिस्टर्स ऑफीस बिकॉज वी हॅड रिटन द लेटर टू प्रायम मिनिस्टर ऑन 10th November. सो वी आर वेटिंग फॉर दॅट रिप्लाय, स्टील दॅट रिप्लाय इज नॉट गॉट. सो इफ दे आर नॉट सिरियस डेफिनेटली वील हॅव अवर फर्दर स्ट्रॅटेजी ऑफ गोईंग टू द कोर्ट ऑर वी कॅन डू वॉट एवर स्ट्रॅटेजी वी वील प्लॅन आउट रिगार्डिंग बिकॉज इट इज द इंटरेस्ट ऑफ द पीपल.